जाऊन बापा आम्ही जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गीता गाता एकाच कळसाण तुझो मोग करता एकवटांची अत्रेता पवित्र स्नानांत आमकां नवो जीव दिवून तुझी भुरगीं कोण आमकां पवित्र केल्या पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताचे कृपे सात्वीक जिवीत आमकां सोडून दिलाय एकवटांत जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटांची अत्रेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो. मोगाचेनो येवकरिस्ताच्या मेसांबोवरी अर्गां बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या. आज आमी जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब समरमताव. आयची देवस्तुती आमच्या पवित्र स्नानाचो उडास काडून आमच्या मिसां विशीं आसचे जबाबदारी विशीं शिकयता. जेजू ताका लाभलेल्या स्नानाद्वारे बलिश्ट जावन आपल्या बापाच्या मिसावांक आयतो जालो. पवित्र स्नान घेतली आमी हरयेकली देवाच्या सत्तेन बलिश्ट जावन ताची भुरगीं जाता मात्र न्ही संवसारभर आसच्या असंख्यात देवाच्या भुरग्यांचे मेळीन एक जाता. अशे हरयेकलेसो भाव वा भयण जाता. आमकां येदेवट स्नान मान दिवन उंचायेक चडयल्ल्या देवाक अर्गां दिवन हे मिसाचे बलिदान भेटोवया. जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावानो भयणीनो, आमच्या भुरग्यांक इस्कालां प्रारंभ जाल्यांत ते म्हणटा आसतना हर एक दीस सांजेर आमकां पावस आसा. हांवें काल वॉट्सॅपार वसलें पावसाकी कन्फ्युजन जालां कोण ना आतां जून म्हयनो की जुलय म्हयनो कोण ना म्हूण. पूण वटना आमकां पावस जाय. पूण ह्या वेळार ह्या काळाक आमकां पावस जाय की जायतें बेळें नस जावन आसा अशें आमच्या रैतांचो हुस्को. भावनो भयणीनो, पावस आमकां जाय, उदक आमकां जाय. उदक नासतना बेळें ना, खाण ना, जेवण ना. आनी हेंच उदक पवित्र केल्लें घडीत सगळी जॉर्दन न्हंयच पवित्र जाल्लें घडीत आज आमी संभ्रमता. आनी जेजूक स्नान मेळिल्लें आनी त्या मुखांतर आमी इदोळसो प्रस्तावांत आयकलें. त्या मुखांतर देवाची खुशी कितें म्हूण तो जाणा जालो. आनी आज आमी सगळां क्रिस्तांव भावंडां पवित्र स्नानान मेळ्ळी आमकां जबाबदारी हर एक फावटी आमी ती नवीकृत करता. आनी आज परत आमकां आसली ती जबाबदारी कितें म्हूण आमी समजून घेता. आमी चुकोवन पडल्या. पवित्र स्नानान मेळिल्ली जबाबदारी क्रिस्ताक परगट करची ती जबाबदारी जियोंक आमी चुकोवन पडल्या. तर ह्या घडये सोम्याचें आनी पेल्याचें बोगसणें मागया आनी सांगाता म्हणया.
हांव तीच सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा बेनिनो मुसलमान सरून संताव मनाची दोन सोडून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें तीन पदकां केल्यान होमो प्राण ह्या पसत पेकेंतल्यान संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बेनिनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पर देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची खाकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somiaka kutka Ristaka kutka Somiaka kutka महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुत्रा सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे ती त्या पवित्रज्ञान सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा ससनाच्या देवा जॉर्दन न्हंयेंत जेजून स्नान घेतलें पवित्र आत्मो ताचेर देवलो आनी तो तुजे अपुरबायेचो पूत म्हूण तुवें सभे मुखार परगटले उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्या आनी तुवें आपणायल्ल्या तुज्या भुरग्याक तुज्या मोगान तीर रावंक कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. पहिले वाचप इजायाच्या प्रवादीच्या पुस्तकातले वाचप. सोरेस्पर असे म्हणटा तुम्ही ताण लागल्यानो उदकाशी येया तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया दुडू नासतना विकतें घेया आनी खाया येया बारीक आसतना दाका सोरो आनी दूद विकतीं घेया. पोशण दिनात त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक करसितात तुमकां दाजोची करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडयतात. सत्रायन म्हजें आयका आनी बरें कान तुमकां मेळटलें आनी पक्वान्नां खावन
तुमी ददोशी जातल्या कान दिवन ऐका आनी मुजेशी येया. ऐका तुमी जियेतल्यो. हांवें दाविदाच्या बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक ससनीक करार करतलो. पळया, लोकां पासत हांवें ताका साक्षी करून दवरल्या आनी राष्ट्रांचो पुडारी आनी अधिपती केला. तूं वळखनाय त्या राष्ट्रांत तूं आपयतलोय. तुका वळखना तीं राष्ट्रां तुजेशी धांवून येतलीं. सोरेस्पर तुज्या देवा लागून हें घडतलें, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देवान तुका महिमंत केला. सोरेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा. सोरेस्पर तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. खोटो मनीस आपली वाट सांडू आनी नश्टो मनीस आपली चिंतना सोडू. सोरेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सोरेस्पराची फाटी येवं. आमच्या देवाशी तो येवं, कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बक्षणे. म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्हय म्हणटा सोरेस्पर. जितलें मळब परतवेतावन पयर आसाय तितलो म्हजो वांटो तुमच्या वांटो वयर आसा आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर. कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी ओप्यांक बी दिवंक आनी जेवतल्यांक जेवण दिवंक भूंय भिजयतात, ती सुपळ करतात, तांतूं किर्लोंक लायतात आनी हें केल्ले शिवाय फाटी वचनात. तशें म्हज्या तोंडांतली भायर सरता तें उतर निर्पळ जावन म्हजेशी फाटी येना. बगार, म्हजी खुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें तांकां धाडिल्लें सगळें करता. देवाचें उतर हें. देवाची उडप कर. सडवणेचे सरींतले संतोषान तुमी उदक काडतेल्या. आपले देवस मोजो तारो ताका जर पाथेन म्हाका भिरांत दिसना. कित्याक सर्वेस पर मोजे मोळ तोस म्हज्या किर्तनाचे मोळ वय तोस म्हजो सडवण दान. सडवणेचे सरींतले संतोषान तुमी उदक काडतेल्या. सडवणेचे जरींतले संतोषान उदक काडूंक मुखार सरा. सर्वेस्पराक गितां गाया ताचें नांव हर्सिया. सकट वर्सां ताची विस्मितां कळीत करा. ताचें नांव स्ट्रेस म्हणून परगट करा. सडवणेचे सरींतले संतोषान तुमी उदक काडतेल्या. सर्वेस्पराक गितां गाया कित्याक ताणें केल्यान महत् कार्यां. शेकान शेक प्रितुमेचेर ती कळीत करा गाजया. सियोनाच्या निवास्यानो आनंदाचे उल्हास सोडा. कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरोस व्हरतो. सडवणेचे सरींतले संतोषान तुमी उदक काडतेल्या. सडवणेचे सरींतले संतोषान तुमी
उदक काढतेल्या सांजू आमच्या पहिल्या पत्रांतलें वाचा. जेजूक क्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो. जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्याचोय मोग करता. देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपादेश पाळतना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवात दिता. आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे. ताचे उपादेश तितले कठीण न्हय, कित्याक देवाचे भुरगे सकट संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. जेजू देवाचो पूत म्हूण सतमंता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकत? हो तो उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो. जेजू क्रिस्त उदका उदेशी मात्र न्हय, बगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो. पवित्र आत्मोच हाका रुजवात, कित्याक पवित्र आत्मो म्हळ्यार सत. रुजवात दिवंक 3 साक्षी आसात. पवित्र आत्मो, उदक आनी रगत ह्या तेगांयची रुजवात एकच. मनशांची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास व्हरती. आनी ही ती तोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवानच दिल्ली. देवाचें उतर हें. देवाचे उडकार उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. आपणा सरशी येतेल्या जेसूक पळोवन सुवान मोहळे. पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. अशें जुवावन प्रसंग केलो. म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रास बलीस टेकलो येता. बागोवन ताच्या वणाचो बांद सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय. हांव तुमकां स्नान दितां उदकान, पूण तो तुमकां स्नान दितलो पवित्र आत्म्यान. अशें आसता जेजू गलिलियाच्या नाजरेतावन आयिल्लो आनी यॉर्दन न्हंयेंत जुवावन लागचें ताणें स्नान घेतलें. उदकांतलो तो वयर सरतना मळब उक्तें जालें आनी पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी आपणाचेर देवून येतलो तो ताणें देखलो. सांगातास, तूं म्हजो पूत, म्हाका चड मोगासो, तूं म्हाका मनवलाई. हो एक ताळोय मळबातावन ताणें आयकलो. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भवनो भयणीनो, थोडे वर्सां आदीं म्हज्याच एका सिनियर पदरापान, पूण तो MSFS म्हणल्या सभेचो, ताणें सांगलें घडीत ताणें सांगलें तें दृश्टांत तुमच्या मुखार हांव दवरूंक आशेतां. 12 वर्सां तावन तो MPंत आपलो मिसांव वावर करन आसा. त्या गांवांत ताणें येवच्या 12 वर्सां आदीं थंयसर त्या MSFS सभेन मिसांव प्रारंभ करता आसतना सुरवेर 2 जाण याजक त्या गांवांक पावुल्ले, त्या हळ्ळेक पावुल्ले. आनी थंयसर त्या हळ्ळेंत कोणूच क्रिस्तांव लोक ना. कथोलीक जावं, प्रोटेस्टंट जावं, बॅप्टिस्ट जावं, कोणी थंयसर क्रिस्तांव लोक ना. पूण थंयसर हेर भारतीय जातींचो लोक थंयसर आसुल्लो.
आनी अशें तांचें मिसांव तांणी प्रारंभ करता आसतना सुरवेक तांणी इस्काल बांदचें प्रयत्न केलें, फंड्स आयले आनी अशें इस्काल तांणी बांदलें. पूण इस्काल चलोवंक तांच्यान कश्ट जाले आनी तांच्या एकल्या पाद्रापाची भयण गांवांत केरळांत ती टिचर जावन आसली, गव्हर्मेंट टिचर जावन आसली आनी थोड्याच म्हयन्यांनी तिका रिटायरमेंट आसलें. आनी अशें त्या बाबान, त्या याजकान ताच्या भयणी लागीं विचारलें, तुवें हांगासर येवन सेवा भेटयत गी. आनी अशें ती म्हणाली, वय, आनी थोड्याच म्हयन्यांनी म्हजें रिटायरमेंट आसा आनी उपरांत म्हज्या पती सांगता तो गव्हर्मेंट एम्प्लॉई आनी ताच्या सांगताच ताका रिटायरमेंट मेळटलें आनी ताच्या सांगताच हांवूय येतलीं आनी थंयसर रावून म्हजी सेवा तुज्या इस्कलांत हांव भेटयतलीं अशें तिणें त्या बाबा याजका लागीं म्हळें. आनी खरेंच ती पावली त्या गांवांक. एक ल्हानशें घर तांकां त्या याजकांनी बांदून दिलें आनी त्या घरा रावून इस्काल चलोवंक एक मुखेल मेस्त्रीन जावन तिणें तिची सेवा प्रारंभ केली 6 वर्सां आदीं. आनी उपरांत दीस गेले, वर्सां गेलीं, ह्या याजकाक ट्रान्सफर मेळ्ळो. पूण हें कुटाम थंयच रावलें. तांकां तेगा भुरगीं, तेगा दुवो, तातूंत एकलें दू नर्सींग शिकोवन तेंय थंयसर पावलें. आनी थंयसर आसलेल्या लोकल ऑथॉरिटीक मेळोवन त्या दुवेन नर्स जाल्लें तें दू एक ल्हानशें क्लिनीक, एक ल्हानशें नर्सींग होम थंयसर तांणी प्रारंभ केलें. आनी अशलें दिसलें आवय इस्कलांत शिकयता आनी बापूय भुरग्यांक ट्युशन दिता आनी दू नर्सींग होमांत काम करता आनी हें क्रिस्तांव कुटाम त्या गांवांत तें जियेतलें आनी हांगासर याजक ट्रान्सफर जावन मुखार वयतलेच. थोड्या वर्सां उपरांत त्या सगळ्या गांवांत बदलावण जाली. आनी हो म्हजो सांगाती याजक, म्हजो इश्ट याजक म्हणटा, आज त्या गांवांत साबार लोक पवित्र स्नान घेवन क्रिस्तांव जावंक ना तरी साबार लोक क्रिस्त भक्ता म्हूण तांकांच तो आपयता. आनी त्या हळ्ळेंत आसलो साबार लोक मिसाक येता, साबार लोक आराधनाक येता, रितीरींक येता, क्रिस्ताचें भजन ती करतात, क्रिस्ताचें नांव ती उसारतात आनी क्रिस्ताक ती महिमा दितात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. भाव भयणीनो, हें कशें साध्य जालें? याजकांत हांवून साध्य जावंक नातलें, धर्म भयणीत हांवून साध्य जावंक नातलें. एका क्रिस्ती जोड्यान, एका क्रिस्ती कुटुंबान क्रिस्ताची ओळख त्या सगळ्या गांवांक ती दिवंक शकलीं. भाव भयणीनो, तांचें सादें जिवीत, तांचें तें कालतें जिवीत हाका हें करूंक, हें काम करूंक थंयसर सकलें. आनी आज आमी जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आचरण करता. आनी थंयसर आयच्या वचपांत आमी आयकलें, जो हांव म्हणटा, हांव ताच्या वणाचो कट लेगून सोडोवंक शकचो ना. हांवें तुमकां पवित्र ह्या न्हंयच्या उदकान तुमकां पवित्र स्नान दिलां, पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. हेर एक कडेन माथेवाच्या वांजेरांत पवित्र आत्म्यान मात्र न्हय, उज्यान तुमकां पवित्र स्नान दितलो. पळया, इतल्या अपुरबायेन थंयसर जुवांव म्हणटा. आनी हें खरेंच आमच्या क्रिस्ती जिवितांत, आमच्या सालत्या जिणेंत आमी पळयता, पवित्र स्नानान मात्र न्हय आमकां पवित्र स्नान मेळ्ळां, उदकान मात्र न्हय आमकां पवित्र स्नान मेळ्ळां, पवित्र आत्म्यान आमकां स्नान मेळ्ळां, उज्यान आमकां स्नान मेळ्ळां. आनी त्या वरवीं आज पवित्र सभा इतली उर्बेवंत आसा. आज पवित्र सभा इतल्या उर्बेन एकामेकाची सेवा ती करनासा. भोवन भयणीनो, तर एक सवाल आज आमच्या मुखार आसा, जेजून कित्याक पवित्र स्नान घेतलो? ह्या सवालाक जायती जबाब आमचे थंय आसा. जेजून कित्याक पवित्र स्नान घेतलें हें सवाल आमच्या मुखार आसा. भोवन भयणीनो, जेजून पवित्र स्नान घेवंक जायतीं कारणां आसात. आनी पयलें जावन बापाचें मिसांव कितें म्हूण आज ताका दृढ जालें. बापाचें मिसांव कितें? संवसारी समाधान हाडचें, बोगसणें हाडचें, मोग हाडचें, हें मिसांव ताचें जावन आसलें. आनी आज एक सुरवातेचो दीस, एक स्टार्टींग पॉयंट म्हूण ताका कळीत जालें. आनी त्या देखून तो पवित्र स्नान घेवंक गेलो. कशें एका दाक्तेराक वा एका नर्साक, एका ड्रायव्हराक, एका पुलिसाक एक लायसन्स मेळटा,
तशेंच आयच्या दिसा पवित्र सभेचे मिसांव वा देवान जेजूक दिल्लें कितें तें मिसांव आसा तें सुरवात करचो दीस आज जावन आसलो आनी त्या दिसा तावन जेजून ताचें मिसांव अधिकृतरान प्रारंभ केलें. पयलें जावन दुसरें जावन आपूण बापाचें मिसांव करता, बापाचें राज प्रगट करता, संवसारी मिसांव न्ही, संवसारी राज न्ही. आनी ह्या बापाच्या मिसांवांत बापाच्या राजांत थंयसर कश्ट आटापून आसात, थंयसर दूख आसा, थंयसर कुर्साची वाट आसा म्हूण नक्की जाल्लो दीस आयचो. आनी त्या देखून जेजू पवित्र स्नान घेवंक गेल्लो. आनी तिसरें जावन बापाची परवणगी ताका ह्या दिसा मेळ्ळी. एप्रुवल आमी म्हणटा. बापाचें मिसांव प्रारंभ करूंक एक परवणगी ताका थंयसर मेळ्ळी. आनी हाच्या वाचपांत आमी आयकलें, हो म्हजो मोगाचो पूत म्हणलो ताळो ताका आयकलो. एक शाबासकी, एक उत्तेजन ताका मेळ्ळें. तूं म्हजो मोगाचो पूत, वच मुखार सर, म्हजें काम कर म्हणलो ताका ताळो ताका आयकलो. आनी ह्या उर्बेन तो मुखार गेलो आनी बापा खातीर तो जियेलो. बापाची वळख तो संवसारी दिवंक शकलो. आनी चवथें जावन मिसांवांक जाय जाल्ली सकत, मिसांवांक जाय जाल्लें तें त्राण, मिसांवांक जाय जाल्ली ती तिरसण ताका ह्या दिसा मेळ्ळी. बाबा भयणीनो, आमच्या वावरांती, आमच्या कामांती, आमच्या योजनांती आमकां एक सकत जाय, आमकां तिरासण जाय, आमकां कंटिन्युटी जाय, आमकां कमिटमेंट जाय. आनी हें नासतना आमचें मिसांव आमकां करूंक जायना. जर तर आमी प्रारंभ केलें तरी, तिरासण नासतना आमी प्रारंभ केलें तर, वा एक दिश्टावो नासतना आमी प्रारंभ केलें तर आमी पडटाव, आमच्यान कितेंच करूंक जायना, आमी सुकोवन पडटाव, आमचें थंय नस जातलो. म्हण ह्यो 4 संगत्यो जेजू थंय घडल्यो आनी जेजू थंय घडूंक आशिल्ल्यो. आनी त्या देखून ताणें पवित्र स्नान घेतलें. त्या देखून तो जॉर्दन न्हंयक गेलो आनी थंयसर हेर पातक्यां मदें तो बरसालो आनी तांच्या खातीर वावर करूंक, तांच्या खातीर ताची सेवा पेटोवंक तो मुखार सरलो. आनी ह्या खातीर ताणें पवित्र स्नान घेतलें. तर आमी कित्याक पवित्र स्नान घेवंक जाय? ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना जल्म आनी मरण ह्या मदें आमी जियेता. जल्म आमची विसवण न्ही आनी उपरांत मरण ही आमची विसवण न्ही. पूण जायते फावटी आमचो लोक मरण विसोवंक प्रयत्न करता. पूण हें देवाचें काम. आनी जल्म म्हणटा आसतना थंयसर आवय आसा, बापूय आसा, आमची विसवण न्ही. थंयसर आमचो गांव आसा, थंयसर आमची कुटाम आसा, आमची विसवण न्ही, देवाची विसवण. सुरवेर खाण पिवण वखात ही आमची विसवण न्ही, आमच्या पापा मम्मीची विसवण. अशें आसतना आमचो बाबार्थ खंडीत जावन आमच्या मालगड्यांची विसवण. तरी बाबार्थान जियेल्यांत, आमी बाबार्थान जियेल्या, त्या देखून तोच बाबार्थ आमच्या भुरग्यांतय येजय, त्याच देवाची वळख आमच्या भुरग्यांक जाय जय म्हणली आमची आशा न्ही गी. आनी त्या देखून आमी मुखार सरता आनी आमच्या भुरग्यांकी आमी पवित्र स्नान दिता, देवाची वळख दिता, जेजूची वळख दिता, पवित्र आत्म्याची वळख दिता. आनी हें आमचें मिसांव आमी खरेपणी जियेता. बाबा भयणीनो, तर आमी पवित्र स्नान घेवचें ह्या खातीरच की बाबार्थाची जिणी जियोवंक आमी पवित्र स्नान घेता. पवित्र स्नाना वरवीं आमी क्रिस्ताचें मिसांव मुखार सून व्हरता. पवित्र स्नाना वरवीं आमी क्रिस्तांव जाता आनी हेरांक क्रिस्ता थंय व्हरता. जशें त्या हांवें गणितान सांगिल्लें, तें कुटाम, ती टिचर, तो बापोय, ती नर्स आपलें कुटुंबा जिवीत त्या गांवांत वचून, रिटायरमेंट जाल्ल्या उपरांत त्या गांवांत वचून, आतांच्या काळांत आमी कितें करता, आमी कितें चिंता, रिटायरमेंट जाल्ल्या उपरांत एक बरें घर काणगेचें वा बरें फ्लॅट काणगेचें सक्कड त्याच प्रमाणे आसाचें आनी आमी सदांच मिसाक वसाचें, सदांच थंय वसाचें, हांगा वसाचें आनी आमचें समाधानान आमचें जिवीत जियेचें म्हूण जायत्यांनी प्लॅन करचें आसा. पूण त्या प्रमाणे आमकां आमचें प्लॅन चलना. पूण देवाची खुशी दुसरीच आसता जायते फावटी. बाबा भयणीनो, तर आज जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या परबेच्या दिसा कितें आमी जेजूतान आमी शिकता, कितें आमी शिकोवंक जाय, कितें आमी आपणोवंक जाय. पवित्र स्नानाच्या जेजूच्या पवित्र स्नानाच्या परबे दिसा आमच्या मुखार 4 संगत्यो आसात. आनी ते जावन आसात, पवित्र स्नान आमकां मनुश्या कुळाच्या मुळाव्या पातकांच्या कथांतलें आमकां धुवन नितळ करता. हें आमी समजूंक जाय. हें एक परतें सत जावन आसा. मनशा कुळाच्या त्या पवित्र
त्या पातकांतावन आमकां ते नितळ करता, ल्हानपणांतावनूच आमकां पवित्र स्थान मेळटा आनी नव्यान जोडुल्लें निर्मळायेन जिवीत जियोंक आमकां आयतें करता, नव्यान जियोंक आमकां तयार करता. बाबा भयणीनो, उदकान आमकां ल्हान आसतना पवित्र स्थान मेळिल्लें, पूण आमी व्हड जावन वयता आसतना हंता हंतांनी पवित्र आत्म्याच्या वरवीं आमकां पवित्र स्थान मेळटा. उज्या वरवीं आमकां पवित्र स्थान मेळटा, देवाच्या उतरां वरवीं आमकां पवित्र स्थान मेळटा, प्रसंगा वरवीं आमकां पवित्र स्थान मेळटा, हेरांच्या बऱ्या जिणे वरवीं आमकां पवित्र स्थान मेळटा, हेरांच्या बऱ्या जिणेच्या प्रेरणा वरवीं आमकां पवित्र स्थान मेळटा. त्या दुकान आमी देवाक तवळ तवळ अर्गां दिवंक जाय, कित्याक हेर आमच्या भाऊ भयणींतावनी आमकां पवित्र स्थान मेळटा हें आमी समजूंक जाय. आनी हर एक फावटी आमकां पवित्र स्थान मेळटा आसतना आमचें जिवीत नव्या सामान भरता. दुसरें जावन बाबा भयणीनो, आमी देवातावन आयिल्लीं ताची भुरगीं म्हणलें एक वर्तें सत आमकां उगडापें जाता. हर एक फावटी आमी पवित्र स्थान घेता आसतना, पवित्र आत्म्यातावन मेळिल्लें तें पवित्र स्थान घेता आसतना आमी देवाची भुरगीं ताचे तावन आयिल्लीं आनी ताचे तावन आमी फाटीं वचूंक आसा म्हणल्यार आमी समजून घेता. आनी देवाच्या भुरगीं साहस जाल्लें आनी फावो जाल्लें व्हडपण आनी स्नानमान आमकां मेळटा. पळया हाच्या पयल्या वाचपांत थंयसर अपुर्बायेन थंयसर तो बरयणार म्हणटा, आमचो इजाया प्रवादी थंयसर म्हणटा, सर्वेश्वर म्हणटा, तुमी तान लागल्यानो उदकाशी येया, तुमचे कडेन दुडून तरी येया, दुडून आसतना विकतें घेया आनी खाया, कित्याक आमचो देव उदार मनाचो, आमचो देव आमचो सोडवणदार, आमकां तो राखसो. त्या देखून तुमचे कडेन पयशे जाय जे म्हणना, तुमचे कडेन व्हडपण आसा जें म्हणना, तुमचे कडेन आसबुदीक आसा जें म्हणना, तुमी येया, म्हजे थंय येया, हांव तुमकां विशय दितलो, हांव तुमकां उदक दितलो, हांव तुमकां उर्बेन भरतलो, तुमी येया, हांव तुमकां पवित्रत्म्यान भरतलो. पूण ह्या देवा थंय आमी कितेंच उणेंपण बगचें नाका, ताचे थंय येवया आनी तो आमकां उर्बेन भरतलो. आमकां मूड नासल्या वेळार, आमकां नासल्या वेळार, आमकां त्राण नासल्या वेळार ह्या देवा थंय आमी या आनी तो आमकां उर्बेन भरतलो. आनी उपरांत आयच्या दुसऱ्या वाचपांती थंयच बरोवन आसा, थंयसर आमकां रक्तान, थंयसर आमकां आमच्या उदकान, थंयसर आमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दिता आमचो देव, आमचो जेजू. त्या देखून जेजू थंय आमी येवया. आनी किर्तन 8:5 अशें म्हणटा, मनशाक तुवें देवदूतां प्रास इल्लो ल्हान केलाय, महिमेचो आनी मनाचो मुकुट ताका दिलाय. पळया कितल्या अपुर्बायेन आमकां सगळ्यांक ही पदवी दिल्या. सगळ्या पृथ्वेचेर एक जुलूम चलोवंक वा जैत आपणावंक आमकां एक पदवी दिल्या. पूण वर्त्या कालत्यापणान, मनशापणान आमी जियेल्या तर ह्या सगळ्या पृथ्वेचेर राज आमी चलयतल्या, मोगाचें राज चलयतल्या, जशें जेजून राज चलयल्लें तेंच राज आमी चलयतल्या. आनी उपरांत 6वी वळ थंयसर म्हणटा, तुज्या हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय. पळया देवाच्या हातांच्या कृत्यांचेर, मनशाच्या हातांच्या कृत्यांचेर न्ही, देवाच्या हातांच्या कृत्याचेर जैत चलोवंक, अधिकार चलोवंक आमकां एक पदवी मेळ्ळ्या आनी सर्व वस्तू ताच्या पांयां तळी तुवें दिल्याय. मनशाच्या पांयां तळी आमकां सर्व वस्तू मेळ्ळ्यात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. बाबा भयणीनो, त्या देखून आमी समजूंक जाय, आमी देवाची भुरगीं, जल्म आमी विसरूंक ना तरी हें जिवीत आमी विसरूंक आमकां एक पदवी आमकां मेळ्ळ्या. हें जिवीत जियोंक, अर्थ बरे तरेन जियोंक आमकां एक पदवी मेळ्ळ्या, ती बऱ्या तरेन आमी उपयोग करया. आनी तिसरें जावन आमकां हो संवसार आनी विशेश करून पवित्र सभा म्हणल्या ह्या कुटुंबांत वस्ती करूंक, सांदे जावंक एक व्हडलो अवकाश मेळ्ळा. कोणाक, हेरांक कोणाक अवकाश आसा? हे पवित्र सभा म्हणली व्हडलें कुटाम. आनी ह्या पवित्र सभेंत अर्थ बरे तरेन दितोंक, जियोंक, हर एक दीस मागणे रजार करून, हर एक दीस पवित्र पुस्तक वाचूंक, हर एक दीस देवाचें उतर, त्या उतराची समजणी जोडूंक आमकां कितलो अवकाश मेळ्ळा पळया. ते देखून खंडीत जावन आमी देवाक अर्गां दिवया. आनी चवथें जावन ह्या समाजेंत खरे नागरीक जावन जियोंक आनी पवित्र सभेचे खरे सांदे जावन जियोंक आमकां एक बलिश्ट अवकाश, एक बलिश्ट पदवी आमकां दिल्या. त्या देखून आमी देवाक अर्गां दिवया. हें सर्व सोम्यान दिल्ल्या पवित्र स्नाना वरवीं मात्र आमकां साध्य जालां. त्या उदकान, तशेंच पवित्र आत्म्याच्या बळान, उज्यान
सुम्याच्या रक्तान हे सर्व आमकां फावो जालां त्या तुका देवाक आमी अर्गां दिवया आनी हेंच ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ही जबाबदारी वरती जबाबदारी आमच्या मुखांतर आमच्या कुटुंबाक आमच्या समाजाक जेजू क्रिस्ताची वळख मोगाची वळख भोगसण्याची वळख दिवंक जाय अशें प्रेरण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. सकाळ आमी उबे रावया. आमचो बाबाड तूं सांगता आमी म्हणया सतमंता देवाक सर्ववेदाय बापा सर्गाने प्रीतीमेच्या स्नराक आणि जेजू क्रिस्ताक तुझ्या एकल्याच पुता आमच्या समया सोविदत नोरिगुरबी स्मोलो अंको आमी तां समलो पॉन्सुलर कळटणे कसते तगाक सडलो तो मेलो आणि तका आनी केबिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्या सरकार सडलो सपतिकार देव बापाच्या उजवाक शिकवसला तेन्ना जीवन मेल्यांची मनसिबी करूंक तो येतलो सतमंता बोवी रत्म्या कदली बोवी सबे भक्तां सयकार पातकने बॉक्सने कुडीचे जीवन पावन ससनचे चीत आमेन. मोगाळ भावनो भयणीनो, आयच्या दिसा सुम्याच्या पवित्र स्नानाची परब आमी आचरण करच्या संदर्भार आमच्याच पवित्र स्नानाचो उगडास काडन वर्त्या जबाबदारेन हे क्रिस्ती बावडते जिवीत जियोंक आमकां एक परत एक अवकाश लाभला. तर ह्या घडये आमची मागणी, आमचे इरादे, आमचे कश्ट, आमचे दूख हे सर्व सुम्याच्या पांयांतळी आमी समर्पण दिवया. बापा पवित्र सभेच्या मुनियाऱ्यांनी आनी लायक बावडत्यांनी पवित्र स्नानांत आमकां लाभले आपोवणे खरेपणे समजून पवित्र सभेच्या हर एक सांद्यांच्या बरेपणा वावरूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय आनी सामाजीक मुखेल्यांनी आपले ताब्यान आसचे पडचे जबाबदारीन आनी गौरवान चलोवन व्हरचे खातीर तांकां बलिश्ट कर. तांणी घेवचो हर एक निर्धार समाजाच्या आनी राष्ट्राच्या बरेपणा खातीर पूरक जावन आसूं दी म्हूण मागता. दिसपरते जिणयेन मुळावे गरजो नासतना कश्टतरांचे जिणयेन थोडो सुशेग आनी तृप्ती दिवंक आमकां प्रेरीत कर. आमचें संपन्न मोलां तांचे संगे वांटून घेवंक आमकां उदर कर्जाचें कर म्हूण मागता. निरुद्योग आनी हेर समस्या निमती कश्टांच्या युवजनांक तूं पाव. हे संदिग्ध परिगतींक तांणी वाट चुकोवन वचनासता सडीत प्रयत्न करून स्व उद्योग आनी हेर रितीर आपलो फुडार उता करूंक तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता. आमच्या कुटुंबांत आसचीं भुरगीं प्रायस्तां आनी पिडेस्तांक तुका समर्पिता. भुरग्यांनी सदांच बऱ्या मौल्यांनी वाडशें कर. प्रायस्तांक आपल्या जिवितांत सुशेग दी. पिडेस्तांक आपले पिडेतांक सुडका दी म्हूण मागता. येवकरिस्त भेटोवंक हांगासर जमलेल्या आमी समेस्तांनी पवित्र स्नानांत आमकां मेळिल्लें आपोवणे आमचे दिसपरते जिणयेन जियोंक आमकां बरी भलायकी शांती समाधान आनी कृपा लाभय म्हूण मागता. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, ह्या तुज्या भुरग्यांनी भेटयल्ली मागणी तूं स्विकार कर. आमचे काळजाचे अत्रेग, आमचे दूख, आमचे एकसुरपण, आमची पिडा हे सर्व तूं मानून घे आनी अशें आमकां लाभलेली ती जबाबदारी क्रिस्ताक तुज्या पुताक परगटची जबाबदारी बऱ्या तरान अर्थाबरीत रितीन आमच्या कुटुंबांनी आमच्या समाजांत तें करूंक तें जियोंक तुजी कृपा दी म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आमेन. बापा तुका भेटयता क्रिस्ताचे कुडीन होवून वायन बदलून बापा आमकां दी म्हण परता. स्वीकार कर बापा ओ वायन सर्वेस पोरा देवा निनवास जावं तुका. उदारपणान तुवें दिलें दिलाय आमकां. तेणी सगळी आमची तुका भेटयता. मैपा संती सगळी स्वीकार कर म्हण मागता. माया मोगान आमी
जियोंक संवसारांत बापाला बैदयेन तुजो आदार. गोवान सोवुनो दाकान सोवाय बापा तुका भेटयता क्रिस्ताची कुडी होवून डोवायन बदलून बापा आमकां दी म्हण परता. स्वीकार कर बापा होवून डोवायन. म्हज्या बाबानो भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानत जालें जावं म्हूण मागात. तुझ्या हातांचे बलिदान आपल्या आमच्या नक्या पवित्र बचा दवा सर्वस्पोत मानून घेव. सर्गींच्या कनवळ्या बापा तुझ्या पुरबायच्या पुताक परगट केला त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता ती देणी मानून घे. मनशाची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानान ती खुशी पाडली. आतां ती तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलून तांचो कुर्साचो यज्ञ जावं दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचून दी. आमच्या सुडवंदर जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देहीन वासुया. वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. जॉर्दन नदींत विचित्र कुणांनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगट केलें. मुनीस जाल्लो तुजो शब्द आमच्या मदें खरोस आसा म्हूण आमी सतमानूंक सर्गार तावून तुजो ताळो आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवाक म्हूण ताणें दाखयले आनी दुर्बळ्यांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान माखून ताणें ताका अभिषेक केलो. देखून आतां सर्गीच्या देवदूतांचें गायन संतोषान आमी पृथ्वीचेर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Păvit, păvit, dărbaran să servesc portul. Sărcanii sonsar, ăla tuja vaibavan, o sărghitu ca cer. O sărghitu ca cer. O sărghitu ca cer. Servesc pora ce navi, e tata ca cer. O sărghitu ca cer. O sărghitu ca cer. O sărghitu ca cer. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दरी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो
तो आपल्या शिसांक दिलो आणि मुळे हो तुमी सुमेस्त घेयात आणि खायात ही मुझी कूड तुमचे पासोत समर्पूंची त्याच बरी जेवण जातस ताणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि मुळे तुम्ही सोमेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आणि सस्नीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पसतले समेस्त मनशा पसो ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा करा बाबाटा सो गूट परगटूया सोम्याची सूत तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आम्ही अद्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडवणीची खास तुका समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता जेजूची कूड आनी रगत चवथेले आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पेद्रू पावलू आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाऊ भयणीची काकूळट कर तांकां आनी दुसऱ्या कथेन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर हांगासर जमल्या आमी सुमेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता अवकार मरये देवाच्या माया सांगाती सांत जुदेचो पती बागेवन दरदूतां सांत फ्रांसीस सांत क्लारा सांत पाद्रे पियो आनी सर्व काळीन तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें जशें केलें तें प्रार्थन देर घेवन म्हणुया आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज संपयो तुझे कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पथकां बगूस आनी आमकां ताणें पडून दिनाका पूण वायटान आमकां निवड सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस आमकां दी सर्गेचें बाग आनी आमच्या सोडवंदर जेजू क्रिस्ताचें येणें
बरोवशें व्यक्तील्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय Kitare surki podvi आणि महिमा तुझी ससनच्या ससन सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही सोम्या पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी ताच व्हड चलयताय ससनाच्या ससनाक Amen. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो जय सोयासो माया मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात देवाची शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाची शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती तर ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी म्हाका पळोवना उंच्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली जेसू तुवें म्हजें थंय काळजां प्रकाश फांकर जिवितांतलो काळोख निवराय दैवी सक्तेन वाग जेवण ते सर्गीचे आत्मी गटाय दिवचे वर्ते हे पाग मोचे काळजान तुका सेवचे जेवण ते सर्गीचे आत्मी गटाय दिवचे वर्ते हे बाग मोचे काळजान तुका सेवचे तर ये जेजू दुलोप जेजू उड्यार पार काळजांत राव जेजू तर ये जेजू दुलोप जेजू उड्यार पार काळजांत राव जेजू जेजू तूं ये म्हजें थंय काळजांत प्रकाश फांकर जिवितांतलो काळोख निवराय दैवी सक्तेन वाग पक्की हांव सर पडटा गुन्या वळखून घेता सर्गी करपा मागता सेम तुका लालेता तर ये जेसू बोगोस जेसू हर ये
जेसू तू ये मोचे काळजात प्रकाश पाक जिवितांतलो काळोख निवराय दैवी सत्तेन वाग जेसू तू ये मोचे काळजात प्रकाश पाक जिवितांतलो काळोख निवराय दैवी सत्तेन वाग प्रार्थुया. कनवळ्या बापा, तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या उपरांत कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागताव. आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी. हें देणें आमकां फावो कर तुज्या प्रतिबंध पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. हांगाचेर हाडलेल्या उण्यांचेर आमी देवाचे आशीर्वाद मागया. प्रार्थुया. सर पदवीदार मोगाळ बापा, आमच्या रचणारा आमच्या पोसणारा आमकां कितें जाय तें तूं जाणाय आनी आयच्या दिसा हांगासर हाडलेल्या उण्यांचेर तुजे आशीर्वाद घाल. हे उणे सगळे आमी कुडीन आत्म्यान तशेंच आमच्या मोगांत वाडोवन बोगसण्याच्या स्पिरितान वाडोवन तुज्या पुतान हांगासर ह्या संवसारी हाडलेलें तें मिसांव मोगाचें बोगसण्याचें तें मिसांव आमच्या जिणेंत परगट रितीन तें जियोंक आमकां तूं कृपा दी. मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. होगलाप जावं जेजू क्रिस्ता. आतां आनी सदां सर्वदा. आतां आनी सदां सर्वदा. होगलाप जावं जेजू क्रिस्ता.